म्हणजे समजूनच येईना हे मनीस म्हणजे त्यांचे चिंतप कितें आसता ते आमी जे म्हणटा पॉलिटिकल बँक्रप्सी इन थिंकिंग ऑफ नॉन परफॉर्मन्स ऑलरेडी ते इलेक्टेड मनीस जेन्ना असो उलयता एक दाखोवन दी तो इलेक्ट जातकच कितें एक काम तेणें केलां गोंयचे खातीर कितें तरी बरी एक मांडावळ केला तेका लागून कितें तरी बरें जाता तेजें एकूच काम केलां तेणें आख्खे गोंयान जाता तितले चड करून दक्षिण गोंयान नेगेटिविटी जे म्हणटा आमी म्हणजे पसरपाची वायट तितलें उलोवपाचें खोटें तितलें उलोवपाचें आतां तो सांगता म्हणजे म्हाज्या तोंडान उतरां घालता की हांवें सांगलें म्हूण ट्रॅफिक वयतली म्हूण तरी ट्रॅफिक इन्क्रीज जातली ट्रेलर इन्क्रीज जातली हेवी व्हेकल्स वयतले आमी हेजे पयलीं पयला दाबोली एअरपोर्टा भितर सरपाक देड ऑर लागताले इस्कला भुरग्यांक दोगून वचपाक तुकाय ती एक्सपिरियन्स आहा तेन्ना फर्स्ट फ्लायओव्हर ग्रेड सेपरेटर बाब मनोहर पर्रीकर तेणें म्हाका सँक्शन करून दिलें आनी करूनय बीन दिलें अंडर GSIDC म्हणून ते थिंगा ते फ्लायओव्हर आसा आतां जेन्ना लोक थिंगा ब्लॉक जाताले ते प्रॉब्लेम इमिडिएट सॉल्व जाले थिंगा सिग्नल काडून उडयले म्हाका याद आसा इवन एक आल्बुकेर्क म्हूण एक एक्स पंचायत सेक्रेटरी ते सुद्दां थिंगा मेले ते टर्निंगाचेर म्हणजे इतली ट्रॅफिक थिंगा जाताली ताका कांय खबर ना तो केन्ना येयला हिंगा दाबोले म्हळ्यार तो पयलीं ते नॉर्था रावपी ताका खबर नासतना तो उलयता सेम वे हांवें बोगमालो जे इस्कला टायमा देनपारां सांजचे आनी हेर टायमा सुद्दां सगळे ब्लॉक जावन उरता सो वी हॅव टू बिल्ड द इन्फ्रास्ट्रक्चर दीस इज द इन्फ्रास्ट्रक्चर सो जी ट्रॅफिक मुर्मुगांवसान येता जे वास्को सिटीचे लोक जे म्हणटा आमकां ही ट्रॅफिक सिटीनसून नाका कित्याक आमचे भुरगे मरतले आनी हेजे पयलीं खूब एक्सिडेंट जाला सो लेट देम गो ओवर अ डिफरंट हायवे ऑर दॅट फ्लायओव्हर बरें हे सायडी तांकां हाडले म्हाजे लोकां एफेक्ट जाता हांगा रावपी लोकां एफेक्ट जाता दाबोले रावपी बोगमाळे रावपी कुट्टाडेसून येते रस्त्यार वयर सरता सडनली रस्त्यार येयले आनी व्हडले ट्रक तांकां घेवन गेले जाल्यार कितें जातलें हे लोकांची केन्ना काळजी ह्या मनशांक पडला फक्त खटें उलोवप आनी ट्विस्ट आनी टर्न करपाक हे मास्टर जाल्ले आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता आनी तेंचे रिप्लाय केल्यार कांय फायदो जावपा ना अरे कोण हे दाबोलीम एअरपोर्ट बंद करपाक सोदता इनफॅक्ट सगळ्यान चड हांव झगडटा सुरवातेसून आनी हांवें सांगिल्लें दाबोलीम एअरपोर्ट नॉट ओन्ली उरतलो एक्सपांड जातलो आज आमी एक्सपान्शन तुमी पळयला आनी एरो ब्रिज म्हणजे आनी एअरक्राफ्ट पार्क करून डायरेक्ट एअरक्राफ्टांसून पावस सुद्दां आसल्या भितर एरो ब्रिजाचेर लोक भितर येता बसीन बसपाक गरज ना ही स्थिती कोणें हाडला आयचे काळार सुद्दां गेले 6 ते 8 म्हयने डेटा काडून पळोवया चड फ्लायट लँड जाता दाबोलीम चड टेक ऑफ जाता दाबोलीम बंद जावपाचो कसो प्रश्न येता आनी जे हायट हेणी कोणा तरी फुलयलो कोटा धाडलो आनी तेजो फकत परिणाम एकूच जालो कितें जालें हायट लोअर कर म्हणलें एक बरें मनान नेवीनूय आयकून घेयलें आनी नॅशनल हायवे घेवन तेणी मानून घेयलें की हायट लोअर करता म्हूण म्हाजी एकूच म्हणणें हायट लोअर करता ते पिलर 17 कितें घायल्ले काडटा कोणाचे पयशे वयता लोकांचे पयशे वयता आनी तूं अजुनूय पळयल्यार सायडीनूच पळय इलेक्ट्रिकल पोल जे आशिल्ले इतले तेंप आशिल्ले दे आर हायर देन द हायट ऑफ द ब्रिज वॉज मच लोअर बाय ऑलमोस्ट 5 meters मुद्दम पळय आतां सुद्दां पळोवपाक मेळटा इवन ऑर्डिनरी विजन कॅन टेल पूण हे लोकांनी ते OLS आनी कितें कितें हाडलें दॅट इट इज ऑब्स्ट्रक्टीव तरी आसतना मागीर एक कॉम्प्रोमायज म्हूण नॅशनल हायवेन चिंतले एक बरें मनान वी डोंट वॉन्ट टू गो फॉर कन्फ्रंटेशन आनी आमकां डेव्हलपमेंट जाल्लें जाय हेंकां डेव्हलपमेंट बंद जाल्लो जाय कित्याक हेणी केन्ना डेव्हलपमेंट म्हळ्यार करूंकूच ना हेणी लोकांची कामां केन्ना करूंकूच ना म्हाका दाखया एक काम केलां म्हूण दाखया फकत वयता थिंगा नेगेटीव हेंच काम आसा थोड्या लोकांचें हांव कितें करपाक शकता हांव एक्चुअली रिप्लाय दिना ताका आनी दिवपाक सोदना आसलो पूण हे भाशेन नाका कांयच्या काय उलयता ते खरें दूख भोगता तुमी शिकिल्ले मनीसू तुमी नेवीन आशिल्ले तुमी उलयता ते भाशेन तुमी चिंतपा जाय मातशें तरी चिंतून उलोवपा जाय कितें शब्द भायर काडटा ते उलोवपा जाय म्हूण उलोवपा जायना आमी आतां आज आमी पदार आसा कितें उलोवपा जायना न्हू